द ट्रूथ या इलेक्ट्रॉनिक मिडियाचे प्रारंभ आजच्या या गुढीपाडव्याच्या निमित्तान जाता। म्हाका खूब आनंद जाता की आतापर्यंत पळयलें जायत की इलेक्ट्रॉनिक किंवा प्रिंट मिडियांतल्यान माध्यमांतल्यान की गोंयच्या जडणघडणीक, गोंयच्या आर्थीक, सामाजीक, राजकीय ह्या सगळ्या मळाचेर ज्यो दिसपट्ट्यो ज्यो बातम्यो आसा त्यो लोकां समोर दवरून की तातूंत मद्यो प्रतिक्रिया आनी हातूंतल्यान की लोकांचो मायंडसेट समाजाच्या विधायक कामां खातीर जे आसा न्ही तयार जाता। आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान प्रिंट मिडिया किंवा इलेक्ट्रॉनिक मिडिया हाची भुमिका फार खूब म्हत्वाची आसा। आनी आज आजच्या वेळाचेर की द ट्रूथ ह्या इलेक्ट्रॉनिक मिडियाची शुभारंभ आज जाता, त्यामुळे म्हाका दिसता तातूंत मध्ये एक भर पडटा आनी तातूंतल्यानच एक बरो विचार आनी बऱ्या गोंयच्या विकासाच्या दृश्टिकोनांतल्यान खूब म्हत्वाची भुमिका पार पाडपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान विचार करून द ट्रूथ ह्या इलेक्ट्रॉनिक मिडियाची शुभारंभ जाता। आनी त्या आजच्या वेळाचेर की आजच्या ह्या गुढीपाडव्याच्या निमित्तान शुभारंभ जाता, त्या वेळाचेर हांव तांकां तांचे संपादकीय मंडळ आनी तांचे ओनर तांकां सगळ्यांक शुभेच्छा दिता की अशाच तरेन गोंयच्या विकासाच्या विधायक गोश्टी खातीर ताणें खूब म्हत्वाचें काम करचें।